नमस्कार गोंयकारां. म्हजें नांव लियान रॉड्रिक्स. हांव गांवांत कोरमोणचें. ल्हान आसतना आमी वास्को रावताले, पूण आतां 10 वर्सां जाले हांव स्विडन रावता. स्विडन न्हू, चोय आयक. आनी हांव आयज कितें हे व्हिडिओ तुमकां हे फॉल कलर्स आमचे हांगा आहा ते एकदम सुंदर. पूण कितें जालें, स्नो पडले आयज. चोय सगळे कडेन दोळे आहा आनी आमचें टेम्परेचर चोय -3 डिग्रीज आसा आयज. आनी हांव म्हजे कुणबी साडी घालून म्हाका थंडी जाताले. न्ही शिकाली बायो-क्रुसेडर्स आनी म्हाका वसोयेक दिलो म्हूण तांकां हांव काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. पारकोणी वो उमानी ही गोंयचे भाशेची एक दायज. अशें गोंयकारांनी कोंकणी भास सांबाळ्ळ्या. तेच परी कोंकणी पारकोणी सांबाळूंक जाय. हांव मागता सगल्यांक गोंयकारांक लागीं की तांणी ही पारकोणी सोबमाजार हाडची, म्हणजे ब्रिंग इट टू द फोरफ्रंट, आनी ती सांबाळची. आमच्या भुरग्यांक आमी ही पारकोणी शिकोवंक जाय. आमच्या सोयऱ्या धायऱ्याक आनी शेजाऱ्यांक पारकोणयाचे जावंय दिवंकूच जाय. शिकाली बायो-क्रुसेडर्सांनी हें कॉम्पिटिशन घडोवन हाडून कोंकणी भाशेचें एक गोंयच्या दायजाक एक व्हड मोठवाचें काम केलें. तांच्या सगळ्या मेंबरांक हांव शाबासकी दिता. तांचो वडील बाब सिरिल फर्नांडीस ताका वालोर म्हणटा. बरें काम ताणें केलें. आतां हें म्हजें पारकोणें सारकें आयकात आनी तुमचे जाप दिल्यार नंबराचे धाडात. म्हजें पारकोणें अशें: एके मोसंबीक 12 शिरो, एके शिर्यांत 60 बियो. कितें तें सांग? आनी एक पावट म्हणटा, एके मोसंबीक 12 शिरो, एके शिर्यांत 60 म्हणजे 60 बियो. कितें तें सांग? जबाब दी आनी मोग आसून दी.